Soglio Birauia, San Francisco Xavier Acha Religiche, Dobachik, Dakonik, 2025 Utsuik Vorsache Toyerin Nimtin Magne. Sorvespora Deva. Sorvespora Deva. Amcha Mogal Baba. Kala Kali, Tumuncha Kapoitai, Akartai, Ani Patoitai. Bagyon Francis Xavier Acha, Aponia, Animisawa Paso, Amiduka Din Vastam. Tuja Butacha Kursache Nodoti Raun, Tache Mon Botlop Sale. Sonsari Man Sodun, Mishnari Urbe, Shuborto Manazo, Todiradi Purgotnar Salo. Tacha Rilikechi Dobachik Dakonik, Toshen Donozar Punchis Utsuvi Korsak, Amitoya Satana, Poet Kursacha Boran, Amtsoi Tsartirai. Tuja Utrasha Uswadan, Anipurishudik Monan, Tuven Dile Misan, Sobagiri Ponan, Fude Muru, Amchi Paula Uswadai. Hoshe Povitrot Matches Purtin, Sonsarak Borma Soditoli, Shuborto Manachi, Urbevon Purgotnara, Amkankur, Amen. बापाची आणि बुद्धाची आणि पवित्रात्म्याची नवी आमेन सर्वेस्व तुमचे सव्यासो आणि तुमचे सव्यासो मोगल बिन बाबनु आयस्ते बचू तो रोदे कोरोना काम बुरग्या बसिन सा का मंत्रण असा जी कोण बुरग्या बसिन आपले जीवित देवाक भेटयता ते बापा मुखार खालते कायन आपले जीवित पुढे वता प्रेमी संत आम्ही वाटो घेत असताना इच करू आमका दुरेकल्याक मागून घेऊया आणि या पवित्रतेन आम्ही वाटो घेत असताना आमच्या पातकांची आम्ही दुःख धरूया काही पावटी देवाचेर विश्वास धरून ताचेर पातयोन जिवंक आम्ही भुरग्यांसारखे आमचे जिवीत करूंक नासतले सगळ्या पातकांची दुःख धरून देवाचे आणि एकामेकाचे बॉक्सोणे मागून सुख निबाराबोर म्हणूया हांव पातकी सर्वपुत्रिदा देवा आणि तुमका बाबा भयणीनो मोचो दुनिया चारून सांगता मोनांची दोन दोनान चारून वाईट दरमन बरे सोडून हावें जायती पातकां केल्या होमोसो अपराध होमोसो बुडअपराध ह्या पासून मागून सदां सांगवार मारी सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमका बाबा भयणीनो मोचे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवागी विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्पद विदात दियम ची गाकलत करों कम ची पात कम बोक्सों कम का सस्ता चार्ज विताक पावों आमें सुम्या गाकलत को गाकलत को Krista ka glutko ka glutko Somya ka glutko ka glutko Pratuya हे वेळार आमची मागणी आणि गोर सो बापा मुखार आम्ही दोरुया नेहमी समी भेटयतात सोपून गेल्ले आसा तांडायस ताका बापान सास्तांचे सुख पाव केल्या बरो म्हूण नेहमी सान मागूया तेच भाशेन आपणा सो वाडदीस समारंभात तांचोय उगडास नेहमी सान करुया आपणा पासून माग म्हणणा जी दुमेंत आसात पिडेंत आसात बरी भलायकी मागतात तांकांय बापाची मुसोतीन बेकोणी मागूया देव आमच्या स्वर्गींच्या बापा वाट चुकलेल्यांक तुझ्या स्वतःचोच वाटून दाखयताय आणि जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय आमचे जिणेचे चालीन क्रिस्ती बाबार्थाचेर आड वेता ते पयस करूंक
आनी वो बाबार तीर कोरता ती दोरूंक आमकां कुरपा दी आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान रास व्हड चलयता सस्तांच्या सस्तांक इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप दोलबरांचो सरस्वर अशें सांगता आजिराचे खोटा म्हज्या रागाची बेतकाटी म्हज्या क्रोधाचो दांडो जाय तशेंच लुटूंक आनी चोरूंक रस्त्यांचो चिकोल मांडयतात ते भाशेन तांकां मांडोंक धर्म देव धर्म नासलोल्या राष्ट्रां विरुद्ध हांवें ताका धाडलो आनी म्हाका तिडयतले पोरजे विरुद्ध हांवें ताका अधिकार दिलो पूण तो अशें करूंक चिंतिनासलो इतलें करूंक ताच्या मनान नासलें पूण ताचें काळीज घोट्टना करूंक आनी सगल्या राष्ट्रांचो भोसम करूंक सोदतालें तो अशें म्हणटालो म्हज्याच बावल्याच्या बोळान हांवें हें केलां आनी हांव गिन्यांनी देखून म्हज्या जाणवायेन तें येवजिलां राष्ट्रांच्यो सिमो हांवें काडून उडयल्यो आनी ताच्यो ग्रेस्कायो लुटून व्हेल्यो सोद्रेर बसतल्यांक हांवें निकळावून सकलां आपटिले सुकण्याचे गोंटेर जाल्ले परी तांच्या राष्ट्रांच्यो ग्रेस्कायो म्हज्या हातांनी काण घेतल्यो सांडलोली तांतयां वतात ते भाशेन सगलो संवसार म्हज्या हातान घेतलो कोणाचेच पाकोटे हालोंक नात कोणाची चोंच उक्ती जावंक ना कसली चिवचिवणी ना कुराड घेवन कातोता त्या मनशा मुखार कुराड मिजाज करीत वो चिरप्या मुखार खोरवतीचे आपली बोडाय सांगूंक जाता अशें जाल्यार दांडो दोत्ता ताका दांडो दोमायता आनी लांकडाचो लोखणाचो न्हय ताका बोडी उखोलता अशें म्हणचें पडलें तांच्या मजबूत झुजाऱ्यांचेर हे भाशेन दोलबरांचो सोरेस्पोर भोव असो कोत्ता तसली पिडा धाडटलो आनी ताच्या वैभवा खाल जोळट्या उज्या सारखें एक आकटें पेट्टलें देवाचें उतर हें आमचो जबाब जातलो सोरेस्पोर आपले पोरजेक कदीच सोडचो ना सगळीं आनी कडेन म्हणुया सोरेस्पोर आपले पोरजेक कदीच सोडचो ना तुजे पोरजेक ते चेपतात सोरेस्परा तुवें विचून काडलोल्यांक दोग दितात विद्वांचो आनी परदेशांचो जीव काडटात अनाद भुरग्यांक जिवेशी मारतात जबाब सरेस्पोर आपले पोरचे कदीच सांडचो ना वयल्यान म्हणटात सरेस्पोर पळयना जाकोबाचो देव चीत दिना मुर्खांतल्यानो मुर्खानो समजून घेयात आरे पिश्यानो केन्ना तुमकां भूत येत जबाब सरेस्पोर आपले पोरचे कदीच सांडचो ना जाणें कान घोडला ताकाच आयकूंक येना जाणें दोळो रोचला ताकाच दिसना जो राष्ट्रांक शिक्षा दिता तो खास लावचो ना जो मनशांक जाणवाय दिता ताकाच जाणवाय आसची ना जबाब सरेस्पोर आपले पोचेक कदीच सांडचो ना कित्याक सरेस्पोर आपले पोचेक सांडचो ना आपणें विचून काडलोल्यांक तो सांडचो ना जोडटी नव्यान निती प्रमाणें जातोली आनी सगळीं प्रमाणीक काळजां ती मानून घेतली जबाब सरेस्पोर आपले पोचेक कदीच सांडचो ना उद्गाराक सगळीं उबी रावया बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया
हांव तुका दीन वाजता कित्याक सोर्गींच्या राजाचे घोट तुवें लानांक उक्ते केले. सर्वेस्पो तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो मातेवा परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेसून म्हणले, बापा स्वर्गार आणि प्रथमी इच्छा दोनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आणि शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आणि सुपोल्ल्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासतां. होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें मोश्या बापान मोश्या हातान घातलें आसा आनी पुताक कोणूच वळखो ना बोगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखो ना बोगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपले सोख खुशेन बाप दाखय तोच. जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाल भयणी बाबानो, एक पावटी एका ल्हान सुपल्ल्या भुरग्याची सर्जरी आसलोली आनी ही मेजर सर्जरी. कित्याक हे सर्जरींतलें ताका बरें जावपाक भोव कठीण आसलोलें. आनी त्या पासून जेन्ना ह्या दोतोराशीन ताका हाडलोलें आनी ताचें ऑपरेशन सुरू करपाची वेळ पावलो, त्या वेळार दोतोर आयलो आनी त्या भुरग्याक ताणें म्हणलें, आतां तुजें आमी तुका आतां न्हिदोंक घालतात, वी आर पुटींग यू टू स्लीप. आनी ह्या वेळार तें चेडूं आसूंक लागलें आनी चेडवान म्हणलें, ओके देन. आनी देंवलें आनी ताणें दिमी घातली आनी मागणें केलें. आनी मागणें करून ताणें म्हणलें, बिफोर आय गो टू स्लीप आय हॅव सेड माय प्रेयर्स. आनी ह्या वेळार ह्या दोतोराक ताचें हो चित्र दिसलें. आनी त्या दिसा जावन त्या दोतोरान आपल्याय जिवितांत हो गूण आपणायलो, जो 30 वर्सां फाटीं ताणें हें मागणें करून सोडलोलें तें ताणें मागणें करूंक सुरू केलो. आनी तो म्हणूंक लागलो, म्हज्या जिवितांत ह्या ल्हान भुरग्या खातीर हांव कितें तरी शिकलो. प्रत्यक्षा भयणी बाबानो, ल्हान सुपुल्ली भुरगीं जायते तरेंनी आमकां जायतें कितें शिकयतात. तांची सादेपण, तांचें ल्हानवीकपण, तांची देवाचेर पातयोन जिवप, मनशाचेर पातयोन जिवप, हें सगलें आमकां दिसती पडटा. आनी त्या पासून दायचे जो म्हणटा, बापा ह्यो वस्तू तुवें जाणारांक आनी शाण्यांक शिकोवंक न्हय, पूण ल्हान सुपोल्ल्यांक तुवें शिकयलो. कितें म्हूण दाखयता काय? देवाचो गूट ल्हानांत हांय उक्तो आसता. जो कोण ल्हान जाता, खालती जाता, ताका देव आपली जाणवाय पाठयता. प्रत्युशा विनी बाबानो, आमी जाणात ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमकां सगल्या लागीं कसली जाणवाय आसा. पूण ही जाणवाय कसली काय? देवाची वो आमचेर पातयोन धरून आमी जियेतात ती जाणवाय. आयज जेजू आमकां म्हणटा तें सादेपण एका ल्हान सुपुल्ल्या भाशेन. आमी जाणात आमी ल्हान सुपुल्ली भुरगीं, आमच्याय घरा बेन ल्हान सुपुल्ली भुरगीं आसात जी कोण भाशेन आपलें जिवीत ताणटात तें आमी पळयलां. तांचो दोन तरेचो स्वभाव आमी आयच्या दिसा नियाळ करूंक जाता. पयले सुवातेर दे आर डिपेंडंट, ती सदांच कोणाचेर तरी पात येवन जियेता. जावं एक ल्हान सुपुल्लो भुरगो आपल्या आवय बापायचेर पात येवन जियेता वो आपल्या वडिलांचेर पात येवन जियेता, कारण तांकां आनीक दुसरें कांयच भिरांत ना. ती जाणात आपणाक आपली आवय बापूय सांबाळटली. तेच भाशेन म्हजें आनी तुजें जिवीत जावची गरज. जो मनीस देवा मुखार पात येवन जियेता तो देवा मुखार सदांच आपलें जिवीत जियेतलो. आनी दुसरे सुवातेर एक ल्हान सुपुल्लो भुरगो आपलें जिवीत विस्वासान जियेता. ही इज ऑलवेज ट्रस्टींग, दुसऱ्याचेर आपलो बाबार दवरता. जो कोण ताचेर विस्वास दवरून ताका फावो जाता ताचेर तो विस्वास दवरून आपलें जिवीत ताणटा. प्रत्युशा भयणी बाबानो, आमच्या वस्तूंकी आमच्यान कांयच करूंक जायना, पूण आमच्यान देवाचे वस्तूंकी जायतें करूंक जाता. तेच भाशेन एक ल्हान सुपुल्लो भुरगो आपलो विस्वासाचें जिवीत जियेता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयतात देव इज्रायल पोरचे लागीं तांकां संदेश दिता आसतना तांकां आयज एक शिटकावणी कशी असिरियेचे राजवट ह्या राष्ट्राक संदेश दिता. असिरियेचो लोक कितें चिंतालो, आपणाक आनी कोणूच हारोवचो ना, आपणाक कोणूच सोकला उडयचो ना. पूण देव आयज तांकां एक खोरायेन शिटकावणी दिवन म्हणटा, तुमच्या पदवेचेर तुमी पातया नाकात.
कारण सोर्बेस्पोर आपले पोरशेक राखता. आयचो जबाब आमी आयकळा, सोर्बेस्पोर आपले पोरशेक कोदीच सांडचो ना. आमकां दर एकल्याक देव राखता, देव चलयता, पूण केन्ना? जेन्ना तूं आनी हांव लांडवीकायेन वो सादेपणान म्हजें आनी तुजें जिवीत कोत्ता. देवाक मिजाशेन भरलोलो, गौरवान भरलोलो मनीस केन्नाच सांवडना. आयज आमकां नियाळ करुया, कोण भाशेन हांव म्हजें जिवीत ताणटा काय गौरवान वो म्हज्याच बळाचेर पात येवन. आयज देव म्हाका आनी तुका ताचेर पात येवन आनी ताचेर विस्वास दवरूंक एक ल्हान सुपुल्ल्या भुरग्या भाशेन जावंक आपयता. हीच करपा ह्या मिसाचे भेटेन दर एकल्याक मागून घेवया. C24. चे बांगा करू शोकताय तुवे गात सुत्रा माती दुरांचे जिने बांगा कर पवित्र आत्म्या दयाल बापा मुक्ती पोणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वर्ग तुका भोगता आमचे वर्ग दयाल बापा भक्ती पणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वर्ग तुका भोगता आमचे वर्ग. म्हज्या बापूय नमोचें आनी तुमचें बलिदान सर्पद वेदा देव बापाक मानता दसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र चादवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले, तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दोयाळ देस घाल आनी आमची पवित्राय वाडोवन ती बदलून आमच्या अत्म्याचें पोसण करून दी. या मी मागता हांव तुज्या पुता येशूचे नावी. सर्वेस्पोत तुमचे सव्य आसूं. आमची काल जावं बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा सर्पोत वेदार आनी सास्तांचे देवा सोरकाली आनी सोरताय आमी तुका देण वासूंक फावो हो कायदो निठीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवास जावं जाल्यार हेंच तुजें आमकां आनी एक तेणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वळवी बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडोवन वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोळबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतां. बाबा खरोच तूं पवित, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमियाचे सो क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत.
आपले स्कोशीन कोस्ट मरोन सोसंक वेच आदि थाने उंडो गेतलो तुका दिन वासन तो मोडलो तो आपले आशीसांग दिलो आनी मुळी हो तुम्ही समेस कियात आनी खायात ही मोशी गोड तुमचे बासोद समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातो सणे घास घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली तुम्ही समेस कियात आनी हातले पियेयात ही मोश्या रोगताची काल्स नव्या आनी सास्तीक कोरराचे रोगत पातकांचे बोक्सण मेळचा तुमचे बसोद आनी समेस्त मनशा बसोद ते भारवतले हे मोश्या उगडासा कोरात So good for go to ya Sumya Jesu ami hau no gata Ani ekashi te pireta Itle pauti tu voi bavan yesu Ami tuje moran por gota बाबा जेजूच्या मोन्नासू आनी पुनर्जन पडून स्वामी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवितात सोंड आनी सोडवणीची कावस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतोले आम समेस्ता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे प्रथमी चरवेस्ता लोली तुजे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवन बाबा फिलीप नेरी आमच्या गौरी बाबा सिमाव आमच्या आदारी विस्पा आनी सोगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत पाडय पुनर्शणपणांत सोबर मास्त धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ले समेस्तांक तुजें परसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अकबार मरी देवाचे माई संगाती सांसुजे ती सोपोती भाग्यवन दवरून दिता सांसुजे वास आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगत हांव तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाबो कर जेसू ख्रिस्त हांव तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू संगता त्याच जेसू तांय पवित्रात्म्याच्या एक पोटान सर्पोद वेदार बाबा सर्बंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमचे जिवीत आमी ल्हान सुपुरल्या भुरग्या भाशेन करूंक सोदतात जाल्यार आमकां देवाच्या आदाराची गरज हेंच प्रार्थना उचारता आसतना हीच करपा आमकां दरेकल्याक मागून घेवया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमच्या उदस्पटो राज्य आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताल्लेर पडून दिवं नाका पूण वायट आंतरी आमकां सर्वेस्वरा सर्वायट आंतरी आमकां निभाव तया करून ह्या जिवितान सवस्क आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराचे सुख्रिस्ताचे इण्याक आमी बोर वाशनांत रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली बाटाय सोमयाचे सुख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर देस्का आनी तुजे घोशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूच तिका एक पोटान सांबाळ जो जियेतान रास व्हड चलयता सस्तांच्या सस्तांक सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोमे आसूं एकामेकाक शांती दिवया
देवाच्या शैली संसाराचे पाप काढता दी. शैलीच्या जेवणाका पहिल्यान ती आम्ही सोकले सुभागी सोमिया तुवेन मशे भितोर यो शेमाका पावना दुसऱ्या एका सुरान म्हाका बोलायकी मेळटली. Il colmo sotto non stanza da la civiltà si tri dove tu ci carismo valtore ma tanto sos solo mozzonata dove tu ci carismo valtore ma tanto sos Sudun mozunaka Tambuk lagya Moja ot miang jesu Moje kantus Sorga belia undia Ye jesu ye Tuka shun rata Tuje shibai Gosvots maka jimna Ye jesu ye Tuka shurata Tuje shibai Koslots maka jina Dormi bache Tu endirar getli Durbola ge Jesu bitor sondoi Tuje surga Tuje odbi kreska Yunie Jesu Jesu go to ci od ne greska Gil mie Jesu gorib kaza mocha Sobre Biravia. Pratuya. Sorgin Shubaba, Jesu Chakuri Rokta Shah Shavanantami Vatogetla. Ya Povitretin, Portun Portun Vatogion, Tusheshivi Tam Shivitor, Odik Odik Vadu. Yamivakta Christam Chas Sumia Vurmi. Amen. Sorbispot Tum Chase Sobiasum. Antum Chase Sobiasum. And Sorpot Vida Dubab, Hanipot, Hanipovidot Motum Chirapla Shirbad Galu. Amen. Votsoniat Christa Cheshantin, Hanimogan Tum Kandata. Devache Vodukka F13. Kushal sodan sami boche, kushal dadu sami rauche, moga jivite kusbore, baboy na jivite kore, amchi karsa kushe nada, mito raule bore utga, amso bapoy asa sorga. Amche dosu, amche bada Kushal sodan sami boche Kushal dadu sami rauche Moka jivite kuzbore
বাবুই না জীবিতে করে